गुंडाराज आमचे गोंय आसा म्हण सगळ्यांक दिसता. लोक चडपाटी उलयनात पूण हें वयर चडटा तेन्ना लोकांक पडटा की सगळ्यांक गोंय बरें ना म्हूण. हें रामा काणकोणकाराचे हिशोब आजून काबार जालो ना. ते एक्यूज आजून इन कस्टडी आसात आनी आतां आनीक एक पर्वरीचो मानन आसनोडकर तो व्हडलो अध्यक्ष BJPचो, सिंपल कार्यकर्ता न्ही, तो लिडर तेंचो. तो आतां स्वप्नेश तलेकारा धमकी दिता म्हणलोले. लोकांक कळोंक जाय कितें आसा ते फाटल्यान. स्वप्नेश हिशोब काडटा, स्वप्नेश लोकांक एक्सप्लेन करता कित कित जाता गोंया, गोंय कितकोन काबार जाता. आनी हेश कोन्न लोकांक फुडें काडटात तेन्ना आनी BJPचे असले लिडर येतात तेन्ना धमकी दिवपाक एक सायलेन्स द एक्टिविस्ट म्हूण तेश कोन्न एक मोटीव आसा. नंबर 2 दुसरे एक्टिविस्टाक धमकी दिवपाक. तिसरे प्रूफ येता की BJP पक्ष न्हू गुंडा बोल्लो आहात म्हणून. आनी आय कंडेम दीस threat which has given to Swapnesh Talekar. I will stand by Swapnesh Talekar and whatever help he needs I will give him. I know him as personally, I know him as a friend, I know him before elections. It's not just that I know him because I got elected, and we have worked together and he has given lot of valuable inputs to me before, during my elections, after my elections, and even recently in the last assembly session. तो म्हाका भरपूर इनपूट दितालो which I was using in the assembly and we needed to expose and floor the government. हे धमकी दितात देखून लोक फुडें येना. पूण टायम आहा तेन्ना BJPक दाखोवपाक लोक एकठांय जातलो. तूं आयक हांव कितें म्हणटा, कितें म्हणत पूण लोक एकठांय जातलो आनी BJPक सामकें डिफीट करून उडयतले भायर.